हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें। वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। आमकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। हैदराबाद गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता। तर आतां आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन तांचे कडेन जाणुया आयच्या दिसाची घडणूक। सुशांत, पाली 70 वाठारांत ट्रेकिंगे खातीर गेल्ल्या एका विद्यार्थ्याक थंय जखम जाली खंय आनी उजो पालवपी दळाक प्राचारण करचें पडलें ताका उखलून हाडपा खातीर। दुसरी म्हत्वाची अपडेट जी मडगांवच्यान येता, फातोर्डेचो आमदार आनी गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय हाणें एक आरोप केला की दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी ऑफिसान जी LDC नोकर भरती आशिल्ली तातूंत खंय घोटाळो जाला। दिवचलच्या ITIचो एक प्राचार्य ताका खंय गाजर दाखयलो आनी ताच्याच खातीर जो परीक्षेचो निकाल आसलो तो 4 फावटी बदललो खंय। दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो। थँक्यू सुशांत। सुशांतान आमकां ज्यो दोनूय बातम्यो सांगल्यो तो तुमी मुजरत 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तशेंच आतां आमी उत्तेजा कडेन या ताचे कडेन जाणुया आयच्या दिसाची घडणूक। उत्तेजा, आयज म्हाड्डोळ पुलिसांनी एका 13 वर्सां चलयेचो विनयभंग केल्ल्या प्रकरणांत मडकयचो वीज खात्यांतलो कर्मचारी लक्ष्मण बोरकर हाका अटक केल्लेली आसा। ताणें खंय एका 13 वर्सां चलयेचो विनयभंग केल्लो आनी ह्या प्रकरणांत तेज्या आवयन जी म्हाड्डोळ पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्ली आनी ताच्या उपरांत पुलिशेन ह्या मनशाक आसा तो ताका अटक केल्ली आसा। दुसरी जी बातमी आसा ती म्हळ्यार समजूणकारांनी आयज म्हापशेच्या उदका पुरवण कार्यालयाचेर घागर मोर्चा व्हेलो। कारण तांकां फाटले 4 म्हयने जाले ते लोक उदका खातीर भरपूर वळवळे काडटात। पिवपाक तांकां उदक ना, बिसलरीच्या आनी टँकराच्या उदकाचे तांकां निबून रावचें पडटा। ताका लागून तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी आयज उदका पुरवण कार्यालयाचेर घागर मोर्चा व्हेला आनी हो उदकाची ही समस्या आसा ती 15 दिसां भितर जर सुटावी जावंक ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी तांच्यांनी दिल्ली आसा। तर ह्यो दोनूय बातम्यो सविस्तर बातम्यो तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो। थँक्यू उत्तेजा। उत्तेजांचा उदकाचो जो प्रश्न आहा तो आजून सुटावो जायना। हो जो प्रश्न आहा तो वाडत वयता। खुबशे जाणां आहा ते उदका लागून वळवय काडटा। ही जी बातमी तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळया। तर तशें आमी ऐश्वर्या कडेन ताचे कडल्यान जाणुया आयच्या दिसाची घडणूक। कुडचडेच्या बस स्टँडाचेर सध्या बेकायदेशीर पार्किंगाची समस्या निर्माण जाल्या। बेकायदेशीर पार्किंग केल्ल्यान बस स्टँडा वयल्या दुकानदार, बस धनी तशेंच बस चालकांक बरोच त्रास जाता। आनी दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार बाणावलेच्या तळेबांद वाठारांत थळाव्या लोकां सयत शेतकारांनी पारंपारीक बंदार बांदपाचें काम सध्या सुरू केलां। देखून बंदाराच्या बांदकामाच्या वावरांत पंचायतीन आमकां मजत करची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी तशेंच शेतकारांनी केल्या। थँक्यू ऐश्वर्या। कुडचड्यार जी दुसरो जो प्रश्न आसा तुमचो कोयराचो प्रश्न आहा तो वाडत आसा। ताका लागून थंयचो जो नगराध्यक्ष आहा ताणें सांगलें जो कोण कोयर उडयता ताका फायन दितले। सो ही जी बातमी तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तर तशें आमी आतां संजना कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। संजना, आयच्या दिसाची अशी घडणूक ना, ही वेगळी एक स्टोरी आसा। ती म्हणजे असो एक गणपती आसा जो चवथीच्या दिसांनी न पुजता सगळे गणपती 1.5 दिसांचे 5 दिसांचे गणपती पावयल्या उपरांत तो पयलो आयतार येता त्या दिसा पुजप जाता। तर हो खंयचो गणपती आनी खंयच्या गांवांत तो पुजता हें पळोवपाक तुमी आमचो इंस्टाग्राम किंवा फेसबूक पेजीर वचोन मोवळेचो राजा बाल गणेशा ही रील पळोवची। आतांच आमी अपलोड केला, मुद्दम पळोवची। थँक्यू संजना। तशेंच आतां गोंयान अपघाताचें प्रमाण आहा तें वाडत आसा। वयता थंयसर आतां अपघात जायत आसा। हाका लागून रिस्पॉन्सिबल कोण, सरकार काय जे कोण गाडी चलयता ते, असो आतां प्रश्न पडलेलो आसा। तर आतां आमी गौरीशा कडेन या ताचे कडल्यान जाणुया आयच्या दिसाची घडणूक। गौरीश,
प्रधानमंत्रीचे आयज बर्थडेच्या निमतान 15 दिसांचो गोंयान स्वच्छता ही सेवा हो आयज प्रोग्राम सीएमान लॉन्च केल्लो आसा आनी हो प्रोग्राम 17 ऑक्टोबर ते 2 ऑक्टोबर पर्यंत जातलो आनी ह्या प्रोग्रामान सीएमान दोन म्हत्वाचे एक अनाउन्समेंट घातलेले आसा ते म्हणजे जे ड्राय वेस्ट तितून कपडे येतात मागीर इलेक्ट्रीक वेस्ट येता मागीर रद्दी म्हणटात तशी हे सगळे ड्राय वेस्ट जे आसा ते गोळा करपाक ते सगळे कलेक्ट करपाक पंचायती आनी म्युनिसिपालिटीक ऑर्डर दिल्ली आसा आनी 15 दिसांचे खंयच्याय 3 दीस ते कलेक्ट करचे अशी एक ऑर्डर दिल्ली आसा आनी दुसरी म्हणजे जो सरकारी ऑफिसां आसात त्या सरकारी ऑफिसांनी खूब अशी स्क्रॅप असतात ती स्क्रॅपां ती कलेक्ट तांकां ज्या ऑफिसाचो जो हेड आसा त्या हेडाक ती स्क्रॅपां विकपा खातीर परमिशन दिल्लें आसा ही बातमी तुमी फूल अशी सांचे जे बुलेटीन येता त्या बुलेटिनान पळोवंक शकतात आनी तेजे बरोबर आनी एक बातमी आसा ती म्हणजे बांबोळे जो फ्लायओव्हराचे सकयल जो सर्वीस रोड आसा जेचे वयल्यान खूब अशे एम्ब्युलन्सी ट्रॅवल करतात आनी जे पेशंट तितूंतल्यान ट्रॅवल करतात तांकां खूब असो त्रास जाता जाल्यार तांकां कसो कितें त्रास जाता आनी कशें कितें थंय सगळे जे समस्या जाल्ली आसा ती सगळी आमी सांजे बुलेटिनान तुमकां पळोवपाक मेळटली. थँक्यू गौरेश. आता पुराय दिसाचो आमी नियाळ घेतलेलोच आसा तर हेर बातम्या लागून गोमंतक TV तशें फेसबूक आनी इंस्टा जावं सबस्क्रायब जावं फॉलो करा. कॅमेरामॅन नितिना सयत हांव ऐश्वर्या खुर्जुवेकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक TV पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक TV.